पेट्रोल, डिझल आनी घरगुती गॅसीचे दर कमी केल्ल्या खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आठयले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे उपकार. लोकांनी दिलो पेट्रोल किमती देंवपाच्या निर्णयाक येवकार, मात 25 रुपयांनी देंवपाची लोकांची अपेक्षा. पुरातन काळांत वेगवेगळ्या राजवटींनी नश्ट केल्ली देवळां परत बांदपान कितें चुकीचें आसा, विचारता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. सागरमाळा प्रकल्पाक विरोध कायम म्हणटा एनएफएफचो सरचिटणीस ऑलान्सियो सिमॉयस. अयोध्या दौरो स्थगीत कित्याक केलो ह्या विशींचे मनसेच्या राज ठाकरेन निमाणें तोडलें मोने. आनी मोदीच्या जापान भोंवडेचेर पुराय सृश्टीची नदर, अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षा वांगडा ह्या सप्तकांत चर्चा.